Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. ती बायलां कडेन पयशे आसले काय ते कितें करूं आनी कितें ना हें कळना आनी कितें करूं आनी कितें ना किंवा इल्ले इल्ले सुद्दां कॉन्ट्रिब्यूट करतात. म्हणजे हांव म्हयन्याक 500 रुपयाच घोवा कडल्यान वाचयता आनी ते पयशे सांबाळून दवरता अशें तांकां दिसतात. बट रॉंग इन्वेस्टमेंट केल्ल्या कारणान बऱ्याचशा जाणांच्या बायलांचे पयशे हांव जर आतां सांगपाक गेलो जाल्यार त्या संजीवनी पासून आतां पर्यंत कोट्यांनी पयशे, 100 कोटी पेक्षा चड पयशे हे बुडयल्या आनी 100 कोटी पेक्षा चड पयशे जे बुडयल्यात थोड्या जाणांक हांसोंक येता, थोड्या जाणांक रडोंक येता. पूण हांवें कित्याक सांगता, गोंयांतले 100 कोटी पेक्षा चड पयशे जे बुडल्या तितूर 99% पयशे बायलांचे आसात. त्या खातीर फायनान्शियल लिटरसी आसप खबर आसपाक जाय. आपूण पयशे खंय दवरप, आपूण पयशे खंयच्या म्हयन्यांक जरी घातले 100 रुपया जाल्यार ते खंय इन्वेस्ट करप. खूब जाणां घरा कडेन येवन पयशे व्हरता म्हूण व्हरता. आतां पर्यंत म्हाका जवळपास 4 जाणांनी तरी सांग, म्हणजे आमचे 40 कोटी उरल्या, आमचे 35 कोटी उरल्या हे सांगपा खातीर 5 ते 6 ग्रूप तरी रुटीन येयत आसा. हांव अजून त्या कॉपरेटीव सोसायटीचें सांगना. हे जे पयशे तुमी त्या वेगवेगळ्या हातूंतल्यान जमा करून म्हयन्याच्या म्हयन्याक दवरताले ते पयशे बुडल्या, तुमचे कश्टाचे पयशे बुडलेले आसा. हांव जेन्ना स्वयंपूर्ण जावपाक जाय म्हणटा, आमचो स्वयंपूर्ण करण्या फाटीमागचो उद्देश तुमकां सगळ्या दृश्टीन स्वयंपूर्ण करप. फायनान्शियल लिटरसी तुमकां खबर आसप गरजेचें आसा. ही जर फायनान्शियल लिटरसी म्हणजे आमकां पयशे खंय डेपोजीट करप किंवा कोणा कडेन दिवप, कितल्या विश्वासान दिवप हें जर कळना जालें जाल्यार अशेच पयशे जे आसा पळय न्हू कितलेशेच मोठ्या प्रमाणांत बुडटले. खूब जाणां आसात जे लुटूकूच बसलेले आसात, लुटूक बसलेले आसात. म्हणजे पयर म्हाका सांगपाकूय वायट दिसता, गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून आतां पर्यंत हांवें 3 जाणांक भितर उडयली, भितरली 2 जाणां चली बायलां आसात.